हांव आसा चानीमळ कोश्टी भागांत आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान हो जो कचरो पळयतात हो कचरो खंय तरी गार्बेजाचो कचरो आसा आनी हो हे चानीमळार परत एकदा उडोवपाचें जें काम आसा हें जाल्लें आसा. आतां आमी पळयलें की गेल्या त्या वर्साक असोच तो कॅमिकल वेस्ट उडयल्लो, सगळें प्लास्टीक उडयल्लें, ताका उजो लागून सगळें गांवभर जे पॉयझनस गॅस आसा हो पसरलेलो आनी त्या खातीर सगळे गांवचे लोक एक जाल्ले, सगळे प्रशासन हांगा एक जाल्ले आनी उजो जो आसा हो कसोच पालोना जालो. त्या खातीर तांकां खंय तरी पुरोवपाक पडलें सगळो आनी हो उजो जो आसा हो पालोवपाक पडलो. आनी आतां परत एकदा पळयात सेम जें आसा हांगा परत एकदा कचरो उडोवपाचें जें काम आसा केल्लें आसा. आतां हांगा दिसून येता की हांगा जो कचरो उडोवपी आसा ते कसलोच कोणाचोच भंय ना, प्रशासनाचो भंय ना, ना पुलिसांचो भंय ना अशें दिसून येता. आतां तेणी परत एकदा उडोवपाचें काम केलां आनी उजोय लावपाचो काम केलां. आतां सद्या उजो लायल्लो तो कुडचडेची फायर ब्रिगेड आसा तेणी हांगा येवन हो पालयल्लो आसा. अशें सेम टायपचे जे पोल्युशन आसा हे गांवांक जालें, त्या खातीर लोकूय एक जाले, प्रशासन एक जालें. आतां हो जो कचरो उडोवपी आसा ताका भंय ना काय कितें अशें कितलेशेच प्रश्न उबे रावता. आनी गेल्या त्या वर्साक जो ओनर आसा हे जमनीचो ताका अरेस्ट केलो आनी दुसरे दीस ताका सोडून दिलो. मागीर खंय तरी फायली बंद जाल्यो, ना डेप्युटी कलेक्टरान कितें एक्शन घेतली मुखार, ना मामलेदारान कितें एक्शन घेतली. त्या खातीर परत एकदा दिसून येता की अशें जाल्ले कारणान जे हांगा कचरो उडोवपी आसा तांकां हो जो भंय जो आसलेलो खंय तरी निवलो आनी त्या खातीर ताणें परत एकदा हांगा हाडून कचरो उडयलो. आतां पळोवंक शकता सगळ्यो तरेचो हांगा घरांतलो कचरो जो प्लास्टिका पान उडयता सगळ्यो पोतयो हांगा दिसतात.